Like, subscribe, and get notified. The face-off between the Pilgaon and Sarmanas villagers and Vedanta Mining continued for the third day on Friday. The villagers blocked the road which passes through their fields to stop the company's trucks carrying iron ore. Local farmers have raised concerns over the transportation of iron ore and its impact on the environment and agricultural lands. Talks that the Bicholi deputy collector and the Mamlatdar tried to initiate between the two parties failed as the farmers stuck to their demand of compensation and the restoration of fields that they said had been polluted by the company. The villagers started the blockade on Wednesday by erecting a wooden fence and a hut on the road. Farmers say the company does not have all the required permissions. आम्ही परी आता शेतकऱ्यांकडे उलयतले, वर्कर्सांकडे उलयतले आणि मेन म्हटल्यार त्यांचे 21 इल्लीगल स्ट्रक्चर आहा आणि जो आणि त्यांचे जे जेटी आहा सगळे इल्लीगल आसा आणि सीआर त्यांचे कडे काय कसलेच परमिशन ना तेजे आमी ते एक्शन आमी घेतले पण आमी जे ठाम रावल्या तेर आमी ठाम रावतले. आज काल जो ट्रान्सपोर्ट अडयला पिळगांवान शेतकऱ्यांनी जी आपली जमीन आपल्या ताब्यात घेतल्या त्याच्या संदर्भात आज जी मिटींग जाली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन थंय दोन इश्यूज डिस्कस जाले की शेतकऱ्यांचो विशय आसा त्यांची जी टॅलेंटेड प्रॉपर्टी आसा विदाउट त्यांचे परमिशन जी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्टान तांकां ईसी दिल्या शेतकऱ्यांक खबरूच ना आनी त्यांच्या शेतांच्यान रोड तेंच्यांनी प्लॅन केलो आनी ट्रान्सपोर्ट चालू आसा त्या उद्देशान तेंच्यांनी काल आपली जमिनी आपल्या ताब्यान घेतल्या आनी तेंचे पोजेशन घेतल्या. डेप्युटी कलेक्टरान सांगलें की तांकां कॉम्पेन्सेशन वर्कआउट करया. सो मॅनेजमेंटान जो सांगिल्लो तांकां ऑप्शन दिल्लो की इन अ स्पॅन ऑफ 50 years तुमचे कॉम्पेन्सेशन आमी पे करता. सो शेतकऱ्यांनी सांगलें की ना आमकां अपफ्रंट जाय जे आमकां डॅमेज जालें जाल्यार तुमी खाली करात. सो मॅनेजमेंटान आतां सद्या कन्सिडरेशन केलां की विदीन 5 years तुमचे सगळे सेटल करता म्हणून. पण थोडे काम जे शेतकार आसले तांकां नुकसान भरपाई म्हणून कामाक घेतलेले इन डेपो मायनिंग कॉर्पोरेशन. पण आतां अशें जालां की तांकां रिट्रेंट केले गेल्यात. सो त्या शेतकारांनी जेन्ना आपलो विशय मांडलो की आमचें कितें तांकां आमकां काम मेळिल्लें म्हणजे शेतान नुकसान जालां म्हणून आमकां जे कामाक घेतलेले तांकां त्या कामाक घेवपाक रेडी आसा काय ना. पण त्या पॉयंटाचेर मॅनेजमेंट म्हणटा की आमी तुमकां कामाक घेवंक शकना आनी तेंच्यांनी तो रिजेक्ट केलें. हांव इतलें काल आमचो जो सारमानस इश्यू जाल्लो शेतकऱ्यांक लागून हांव तुमकां इतल्या सगळ्यांक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की जे आयज थंयसर जे शेतकरी आसले जावं कोणू आमचे सगळे आसलेले तांकां मेन कितें आसा प्रत्येकाक आपलो हक्क मेळपाक जायो. त्या प्रत्येकाक जाल्यार दिसता की आपल्याक बाबा शेत आसा आपूण करून खातलो म्हणून. पूण कितें आसा ज्यो आतां काल आमी तो वयर केल्ल्यो आसा खोपी केल्ल्यो आसा हांव हेंचे कडेन मागता की हेंच्यांनी त्यो मोडूंक दिवच्यो न्हू. आनी दुसरी गोश्ट जे सकाळच्यान आमची आतां मिटींग चलताली हांगा पूण तेंच्यांनी आमकां सकाळच्यान टायमपास केल्ले सारकी हांगासर दवरली. आमी 10 पासून हांगा मिटिंगेक बरी 1:30 पर्यंत हांगा उरली पूण हेंच्यांनी एक सुद्दां आमचो प्रश्न सॉल्व करूंक ना. Watch on Herald TV.